तुझ्या मंदिरांत सोम्या रावता तुझ्या कळसांत हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरांत सोम्या रावता तुझ्या कळसांत हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरांत सोम्या रावता तुझ्या कळसांत हांव धन्या तुका पोळ्यो शेता तुका मेळोवपाक रेता तुझ्या वेंगेन रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समेत जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समेत वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जिवीत दिवच्या जिवंत जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो संवसारांत मनीस जाल्यार हर एकल्याक सगळें आसा खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक रावोंक रावळ्यारय आसा पूण शांती ना समाधान ना संतोष ना उल्हास ना बदलाक भिरांत थावजेनी आखांत एकसुरपण निरासपण सलवणी हे सगळं तुमच्या जिवितांत तुमकां दसून आसा. ह्या सर्वांक परिहार कोण ह्या सर तरेच्या कश्टांत हांव सुटका दितलो कोण सदां काळ शांती समाधान तुका जी अशें करता कोण हें आज देवाचे उतार आमकां दाखोवन दितले. येदोळ मेळोवंक नातली शांती येदोळ आपणावंक नातलेली शांती येदोळ ह्या संवसारांत खंयसरी पळयनातली शांती खंयसर मेळटा कोण दिता म्हणलें हें सत आज आमकां कळटलें. देखून तें जोडूंक आमकां आमी तयार करया तें सदां काळ आमचे अशें उरोवंक देवाचें उतार आयकूंक आमी तयार जावया आनी सत कळीत जाल्ल्या उपरांत तें सत मानून घेवया शांती तुमच्या समेत सदां काळ उरतली. देखून येदोळ पर्यंत संवसारान दिवचें सगळें आशेवन संवसाराक लाभतो न्हू कितें देव दिता तें होगडायलां तर देवा लागचें मोक्षाने मागया आनी देवा लागचें जोडून हेरांक दिवंक की आमी सोलवाल्या तर एकामेका लागचें मोक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातखी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत सदांच हांव खुवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना. सरपदवेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पथकां मुगसून आमकां ससणुच्या जिविता पावो. Somia kaklutka, somia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, somia kaklutka, somia kaklutka. Deva consegui Ali शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वे स्फोरा देवा सर्व
भुरगींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुत्र सोम्या देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागे मानून घे पवित्र सांगाती देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या बापा तुझ्या पुत्रा जेजू ख्रिस्ता मुखांत तुवें बसयलाय तें जिवीत मात्र आनी शांती समाधान दिता तो तुवें बसयल्लो मजतदार पवित्र आत्मा आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत येवन बिडार करूं त्या वरवीं संसादीन ती शांती आपणावन तुज्या एकवटांत आसूंक आनी आमच्या भाव भयणाच्या माया मोगांत जिवंक तूं आमकां शिकय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुत्रा जेजूचे नांवें धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले बसप अवसर 2 ओळ 1 ते 11 पेंतेकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोन आसले तेदवा एकासने कठीण जड वरें आयलेल्या बरी मळबार एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले त्या घरांत भरलो तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो त्यो विंगड विंगड जावन चांदच्या मदले हर एकल्यांचेर वचून रावल्यो ते समेस्त पवित्र आत्मान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वच्या सक्ते प्रमाणे पारकी भासांनी ते उलोवंक लागले संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवान जुदेव त्या वेळार जेरुजलेमाक आयलेले थंय आसले हो आवाज आयकून लोकांचो ओड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्यांक आपापल्या भाशेन आयकताले देखून लोक सकड तटक्क जालो ते शर्मेले आनी विजमीज जावन म्हणाले पळया हे उलयतात ते समेस्त गालिलागार न्हयवे तर आमच्या मदल्या हर एकल्यांक ते उलयतात ते आमचे आमचे भाशेन आयकतात ते कशें आमी हांगा आसाव पार्थियांतले मेदियांतले एलामांतले मेसोपोटेमियांतले जुदेयांतले आनी काप्पादोसियांतले पोत्तुसांतले आनी आसियांतले फ्रिजियांतले आनी पंपेलियांतले इजिप्तांतले आनी सिरणभोंवतीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमातावन सयत आयलेले जुदेव आनी जुदेव धर्माक आयले वर्स मेळिल्ले क्रेदांतले आनी अरबिस्तानांतले सयत तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशांत ते सांगतात ते आमी आमच्या आमच्या माय भाशेन आयकता देवाचे उतर हे
कोरिंदकारांक पयले वसप अवस्वर 12:3-13 पर्यंत. त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक शकता, देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस जेजू शिरा पडलेलो म्हणना. तेच परी पवित्रत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणी मनीस जेजूस सोमी म्हूण सांगूंकय शकना. आत्मीक देणी विविध, पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसात, पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता. आनी कामांय वेगवेगळ्या तरांची आसात, पूण समेस्त ती सर कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्या तें दिसून येतात ती पवित्रत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदया पासत म्हूण दिल्यात. अशें पवित्रत्मो एकल्याक जणवायेन उतर परगटचे देणे दिता, आनी एकल्याक ते अर्थान विवर दिवचे देणे. एकल्याक त्या सत्म्यातय बावर्ताचे देणे मेळटा, आनी एकल्याक पिडा गुण करचे देणे. एकल्याक आचार्या करचे देणे, आनी एकल्याक प्रवाद करचे. तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे पारखून पळोवचे देणे मेळटा. एकल्याक विचित्र भासो उलोवचे देणे, आनी एकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचे देणे. पूण ही सर देणी दिता एकलोच, आनी तोच आत्मो. आपले कुशे प्रमाणे एकल्याक तो ती वांटून दिता. कूड एक जाल्यारी सांदे जायते आसात, आनी कुडीचे ते सर सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्तांतय घडटा. आमी समेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जमचे खातीर एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला, आनी एकच आत्मो आमकां समेस्तांक पिवनसो दिला. देवाचे उतारये. देवाची वूड उपकार. हालेलुया गाव्या सोम्या घरसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळी मुसाया. हालेलुया गाव्या सोम्या घरसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळी मुसाया. गीता गावनोवी सोम्याक नावाड्या, किन्नारी वाजोन ताका वर्णिया. ताची श्रेष्ठत्या आमी नियाळ्या, ताचे बरेपण आमी वाखण्या. हालेलुया गाव्या सोम्या घरसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळी घुसाऱ्या. हालेलुया गाव्या सोम्या घरसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगळी घुसाऱ्या. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभवर्तमान अवस्वर 20 ओळ 19-23 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 20 verses 19-23. त्या सायतारा संजेर जुदेवांच्या अभियान शिस दारां दांपोवन भितर एकठांय जावन आसले. तो जेजू तांचे मदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले खडवळ दाखयले. सोम्याक देखतस शिस संतोषान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पदकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली, जांची पदकां तुमी बक्षिनात ती बक्षाशिनात.
देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता जिवीत दिवच्या जिवंत जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमचे मदें हांगासर बसून आसा हो भाव आनी ताचे सगळे कुटां आमी हांगासर आसा. आनी हो भाव जेरोम शारजांत वावुरकान आसा. आनी ह्या वर्सा पयले पुटी आयिल्ल्या उपरांत ताणें हांगासर सगळ्यां मुखार साक्ष दिल्ली, तुमी जायत्यांनी आयकल्ली आसा. आनी तो शारजा आसतना जेन्ना आमची ती मोहाप्रास गॉड म्हणली सीडी, कांतारांची सीडी उक्तावण जाल्ली हांगासर, ताणें म्हाका फोन केलो आनी म्हळें, फादर, कोणाय मुखांत्र तरी ही कवळी मोहाप्रास गॉड म्हणली कवळी तुमी म्हज्या घरा पावीत करीस. ताच्या दुयेच्या जल्मा दिसाक खाणीक जावन ताणें दिल्ली मोहाप्रास गॉड म्हणली कवळी. आनी ताच्या वक्तायक म्हणून आदल्या वर्सा पेंतेकोस्ताक ताची पोतीन हांगासर पावल्ली. ती हांगासर आसा. आदल्या वर्साच्या पेंतेकोस्ताक जावन ह्या पेंतेकोस्ताच्या परबेक एक वर्स सोंपता. भाव भयणीनो, हो भाव ताची पोतेन ताची तेगाय भुरगीं हांगासर जेजूच्या पांयां तळ आसात. तांचे व्हडलेंदू जॉस्लिन आत्तां गायलें तें पयल्या वचपा उपरांतलें कांतार. आनी ताची दोगां धाकटीं भुरगीं मेलोरा आनी मेलरीक हाज्या पयलें मुखार येवन 2-3 पुटी तांणी घायलां कितल्या सुमाधूर ताळ्यांनी. आनी ह्या भावान म्हाका ताका मेळिल्ल्या वेळार म्हणलें एक उतार आसा. म्हज्या जिवितांत ह्या वर्सा पयले फावटी म्हज्या घरांत टीव्ही बंद, आमी सांगाता जेवतां, सांगाता मागतां, सांगाता बसून गजाली करतां. कितलें वर्त समाधान आमच्या घरांत आयलां म्हणालो. प्रेज द लॉर्ड. वय गिनिंगे बाबा, तिके उबे रावन वय म्हण वय जाल्यार हात उबार दोनी. ह्या भावाच्या कुटुंबांत समाधान आयलां, शांती आयल्या, एकवट आयला, मोग आयला. मात्र न्ही ती तेगाय भुरगीं आतां सेम्याच्या सेवेत आसात. कोणे हाडलें हें समाधान? भाव भयणीन कोणे हाडलें? वो तांचो वर्तो मोग, विश्वासी मोग, असली मोग कोणे हाडलो? कोणे हाडलो? ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. म्हज्या मोतींत, म्हज्या मनांत, म्हज्या काळजांत, म्हज्या कुडींत, म्हज्या जिवितांत फाटल्या 23 वर्सांत हांव म्हाका मेळिल्ली शांती हांवें वगडावंक ना. कोणें दिल्या ही शांती? कोणें दिल्या? कित्याक म्हज्या मनांत जेजू, म्हज्या काळजांत जेजू, म्हज्या कुडीन जेजू, म्हज्या उतरांत जेजू, म्हज्या चिंतनांत जेजू, म्हज्या कामांत जेजू, म्हज्या हर एका मेठा मेठांनी एकलोच म्हजें सवें. कोण तो? म्हजें सवें जेजू आसा, हांव भियेना, हांव भियेना. म्हजें सवें जेजू आसा. तुमी भियेतात आनी तुमच्या बरी जेजू शिशी भियेल्ले. आयच्या वांजेलांत जुवांसो वांजेला वसवर 20 आनी ओळ एकणे सांगता, दारां धांपल्ली, किळ घाल्ली, टावर बोल्टी घाल्लो आनी लायटी ऑफ करून काळोखांत बशिल्ले. भितर उजवाड आसल्या कळटा न्ही कोणी आसात म्हणून, आनी काळोखांत बसून भिवकुरे भियेल्ले. भियान दारां घालना, केळी घालना, टावर बोल्ट घालना, लायट ऑफ करून बशिल्ले. आयका, त्यास आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान, जुदेवांच्या भियान शीस दारां धांपून, शीस जेजूचे कोणी नाही, जेजूक वळखानातले कोणी नाही, जेजूक वळखाले ताचो पाटलाव केल्लेत. शीस दारां धांपून भितर एकठांय जावन, भितर कुडा भितर एकठांय जावन आशिल्ले. बियान कोणाच्या बियान? परत्यान वाच.
त्यास आयतारा संजेर जुदेवांच्या बियान कोणाच्या भियान कोणाच्या भियान जुदेवांच्या भियान भेरांत खाऊ जेनी आकांत मनशाक दोस्ता शिसांकी दोसोन आसली आनी त्या कितें जाता मुखार ऐका तवळ जेजू तांचे मदेगात येऊन रावलो जेजू तांचे मदेगात येऊन रावलो खंयच्यान आयिल्लो दार तापडून आयिल्लो निंगी खंयच्यान आयिल्लो देवदूतार सांगता दार धांपले केळ घालिल्ली भियान ते भितर बसून आशिल्ले पूण जेजू तांचे मदेगात येऊन रावलो आमकां भावाक आमकां भयण्याक भावार्थना दोळे उक्तदोन खंयच्या वाटेन येता म्हणून दोळ्यांनी कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवंक सोदता हांगा देवदूतार सांगता जेजू येवन तांचे मोदें रावलो ताणें आपयलें गी तांचे मोदें येवन रावलो आनी म्हणालो आनी शांती तुमकां शांती तुमकां खंय शांती ना थंय भिरांत खंय शांती ना थंय एकवट ना खंय शांती ना थंय मोग ना खंय शांती ना थंय जिवीत ना खंय शांती ना थंय कांयच बरेंपण ना पयलें हाडून आयलो कितें शांती तुमकां शांती आसल्यार सगळें आसा भाव भयणीनो तुज्या मनात शांती आसा तुझ्या कुटुंबात शांती आसा तू काम करच्या जाग्यार शांती आसा जाल्यार कांयच खंयच्याक तुवें भिवची गरज ना आनी मनशाक शांती केदाळा मेळटा मनशाक निजायकी शांती केदाळ मेळटा लुकासो वांजेल आवस्वर 2:14 सांगता लुकासो शुभ वर्तमान आवस्वर 2:14 सांगता मनीस जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां शांती केदाळा मेळटा केदना मेळटा ऐका महिमा देवाक अति उन्नती आणि शांती देवाक मानवल्या त्या मनशांक संसारी जेतना तू आनी हांव महिमा दिता अति उन्नती बसलेल्या देवाक जेतना तू आनी हांव आमी अति उन्नती असलेल्या देवाक महिमा दिता आणि शांती तेतना मेळटा शांती देवाक मानवल्या त्या देवाक मानवल्या मनशाक मेळटा शांती देवाक मानवल्यांक मेळटा शांती बेगीन तुमकां आयको मेळटली ती नवी कवळी शांती दिता जेजू देवाक मानवल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती अति मोहनांत असल्या देवाक दिया तुमी महिमा भुमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान देवाक मानवल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देखून हांवें सांगलें तुमकां फाटल्या 23 वर्सां जावन म्हजी शांती हांवें वगडावंक ना आनी वगडावंक सोना आनी धैर्यान सांगता निमानो श्वास पर्यंत म्हजी शांती म्हजे सवय आसतली कित्याक कित्याक कोणा तावन येता शांती कोणा तावन येता शांती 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 सर्गीच्या राजा तावन ती वळता शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजा तावन ती वळता शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा मारियाक मेळिल्ली शांती खंयसर मार्ता सोदून गेले शांती खंयसर बिर्याणी बिर्याणी तुजी बिर्याणी तुका शांती दिना तुझे दुकरा मास तुका शांती दिना दुसऱ्याचो शांती बिगाडता
मोशन लूज मोशन राजधानी सुरू जाता. देखून सभा जाणांक कळीत ना भाव भयणीनो, तुझे कुठे कितें खावचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें म्हणल्यार लेखावर तो उसको नाका म्हणून तुमी आयकोनांगी. माथ्या वचो वांजेला वचो 6 आनी 25 आनी 26. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25-26. आ सभाजान चिंतात केल्यार शांती, पियेल्यार शांती, बरें बरें न्हेसल्यार शांती, बऱ्या नव्या व्हडल्या व्हडल्या घरांनी रावल्यार शांती. दाखय म्हाका घराक नांव दिलां शांती विल्ला, ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ. घराचें नांव शांती विल्ला, ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ शांती ಇಲ್ಲ. कित्याक त्या रावल्यार आनी तूं रावताय पूण जेजूक रावंक तुवें बिडार दिवं नाय. ऐका, देखून हांव तुमकां सांगता, जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक तुमच्या जिवाक कितें खावचें कितें खावचें जेवचें कितें जेवचें आनी तुमचे कुडीक तुमच्या कुडीक कितें कितें न्हेसचें पांगरचें न्हेसचें फांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका. हांव आदले फावटी बाळे उंडूर गेल्ल्या वेळार आमी आसतानाच जाल्लें घडीत गोवान 3 फातर उखलून ताच्या बायलेक सगळ्या मुखार जिशी मारले. आनी मागीर ताच्या कुटुंबाची म्हणटाली खंय गेल्यार पार्टी गेल्यार ते व्हडलें बॅगूच व्हरतालें खंय वरां येपटी भितर वचून ताजें उस्तर बदलून येवन बसतालें खंय तितून पर्यंत. आनी दुसऱ्यांची ताका इश्टाघात आसले देखून गोवान पाद्रापाक पयलेंच तेलसून हांव म्हज्या बायलेक जिशी मारूंक येता सांगून वचून सगळ्या मुखार व्हडले व्हडले पातर उखोवन ताका दरीत घाल मांडो पुटोवन बेसांग करून ताका जिशी मारिल्ले. पूण ताजो 8 दिसाक 7-8 फावटी बदललेल्यार ताका शांती ना. आज भावा भयणीनो संवसार तुमकां शांती दिना म्हणटा देवाचें उतर. हो संवसार तुका आनी म्हाका आमकां शांती दिना, थंड दिना. देखून जेजूनच म्हणा जोच्या वांजेलांत अवस्वर 16:33 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 जेजू कितें सांगता ऐका. मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचें मुझे थंय तुमकां समाधान. कोणा थंय समाधान, कोणा थंय समाधान. जेजू म्हणटा मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. ऐका ऐका, कोणाक समाधान ना कोणाक शांती ना ते खंय मेळटा देवाचें उतर सांगता. कितें म्हणटा मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर. मुझे थंय म्हणटा कोण, म्हणटा कोण ते समाधान मेळटा कोणाक. जेजू दिता शांती. भियेल्ल्या कावजेल्ल्या किळी घालून दारांक घालून बशिल्ल्या शिसांक दिली शांती कोणे, समाधान कोणे. देखून जेजू कितें म्हणटा मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. पळया न्ही जेजू थंय आसा समाधान. मुखार संवसारान तुमकां कंत बेजाराय आसतली. या संवसारात जियेता पर्यंत निमानो श्वास पर्यंत जण एकल्याक या संवसारात खंत बेजाराय आसतलीच. पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. जेजू कश्ट नातले की ताका आसले कश्ट ताका आसले दुस्मान तुका आनी म्हाका आमकां आसात की. धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां म्हणटा जेजू. कशें वेलें ताणें ताणें जेजून संवसाराचेर सर कश्टांचेर सर अपराध कित्याक ताचेर अपराध मांडलेल्या वेळार सर निंदेचेर सर तरेच्या जुदेवानी केल्ल्या ताचेर अपराध मांडून केळकुळां कर निंदावसान दगदून कश्टिल्ल्या ताणें ह्या संवसाराचेर आनी कश्टांचेर कशें जैत वेलें. तोंड उगडलें गे ताणें, तोंड उगडलें गी, सैरपट जालो गी, भियेलो गी. हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. देखून तुमी व्हरूंक शकतात. तुमी आयकल्या ती साक्ष आमच्या बाबा एंड्रूची. म्हजी ती शिकोवन सोसनिकाय विशयान सोसनिकाय म्हणली शिकोवन ताणें 30 आनी 8 फावटी आयकल्या. 30 आनी 8 फावटी ताणें हांगा सुमार वर्सां पयलें आतां ताणें थोड्या वर्सां पयलीं हांगा साक्ष दिल्ली.
ती सोसणी काय म्हणली ती शिकवण 30 आणि 8 पवटी आयकल्या उपरांत तो सोसणी काय आसा ताजी सोसणी काय पळोवन शांती म्हणली ताची बायल शांती आपणायता आणि अनिशा म्हणलें ताच्या बाळली शांती आपणायता. अँड्रूच्या बायलेचें नांव कितें? अँड्रूची सोसणी काय पळोवन शांतीक न्ही शांती मेळ्ळी खंय नांव दवरून न्ही. कितें वाचलें परत वाच. मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. समाधान आसा कोणा थंय? जेन्ना जेजू तुज्या सवय आसा समाधान तुज्या सवय आसा. कित्याक कित्याक भाव भयणीनो जेजू कोण? जेजू कोण? इसायाच्या बुकांत अवसर 9 आणि वळ 5 सांगता जेजू कोण? कित्याक समाधान जेजू थंय मेळटा? कित्याक समाधान ह्या संवसारांत मेळना? इसायाच्या बुकांत अवसर 9 आणि वळ 5 सांगता कित्याक एक बाळ आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आणि ताका हे नांव दवरला. कितें? विस्मित बूत दिनार पदवेदार देव सस्निक बाप शांती सो कुंवर तुंसो सोम्या मोगाचे बंडार तुंसो दनिया शांती सो कुंवर तुंसो सोम्या मोगाचे बंडार तुंसो दनिया. ऐकूंक ना? शांती सो कुंवर शांती दिता जेजू मात्र भाव भयणीनो. खरी शांती बरी शांती सदांकाळ उरची बाळची शांती दिता जेजू मात्र. तुम्ही जोडूंक ना जाल्यार कित्याक तुम्ही जेजूक आपणावंक ना. तुम्ही सोदून दुसऱ्यांच्या पांया तळा गेल्या देखून मेळोंक ना. तांणी आपणायली जेजू ताव न्हू सांता भक्तांनी मरियमायन सयत ती आपणायली शांती जेजू ताव न्हू ताच्या कृपे वरवीं देवदूता सत मानलेल्या वरवीं. पूण आमी सोदून वता कोण आमकां दिवंक शकना तांकां. देखून सदां काळ उरची बाळची शांती तुमकां मेळचे खातीर ती दिता कोण? जेजू. कशें दिता? ताजो आत्मो आमी वाचता आयच्या तुवांजेलांत शांती तुमकां म्हणून ताणें तांचेर आपणाचो श्वास सोडलो. आपणाचो श्वास शांतीन भरलेलो श्वास मोगा माहीत पासान भरलेलो श्वास कृपेचो श्वास जाणवायचो श्वास जिवीत दिवचो श्वास ताणें सोडलो म्हणून देव चुता सांगता. ऐका. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आणि आपले कडवळ दाखयले. सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले. केदाळा संतोष मेळ्ळो तांकां. केदाळा जेजूक देखतस जेजूक आपणायतना मेळटा संतोष. आज भाव भयणी वो उल्हास वो संतोष ही दादोस काय ही शांती हे समाधान हांवें कोणातान खंयतान आपणायला? जेजूतान. 23 वर्सांत हर एक वर्सांत हर एक म्हयनो हर एक हप्तो हर एक दीस हर एक वर हर एक मिनीट हर एक घडी म्हजें समाधान हांवें होगडावंक ना. कित्याक समाधान दिता तो देव म्हजे थंय येवन बिडार करता देखून हांव समाधान होगडायना. अशें म्हणून ताणें आपले हात दाखयले आनी कडवळ दाखयलें आनी कितें म्हणालो? परत्यान जेजून तांकां हांवूच तो आनी कोणी न्ही. हे कित्याक दुसरे पटी ताणें तांकां म्हणाचें पडलें. नंतर कोणाक सत मानते कोणा सत मानदी नाकात. म्हाका सत माना. म्हजे हात पळया केळायल्ले म्हजे कडवळ पळयल्या उक्तें केल्लें आनी शांती दिवता हांव एकलो मात्र म्हणून सांगूंक दाखोवंक रुजू करूंक देव जेजू मुखांत कितें करता? परत्यान
जेजून तांकां म्हळें, परतान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. आज कितल्या जाणां परत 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 आमी सांगल्या रे भाव भयणी न्हू. वडील भावा डॉक्टरान सांगलें न्ही संतोशान. लोक म्हणटा ताजो जेरी पिसो जाला, तो आनीकी चड पिसो जाल्यार आनीकी बरें म्हणून बरी जाप दिली. आनीकी चड पिसो जाल्यार आमकां आनीकी चड आनी चड देवाचे उतार मेळटा. हांव पिसो जाला ताज्या मोगान. कित्याक हांवें आपणायलें, तुवें आपणायच जाय, तुमी जोडी जाय, तुमकां मेळाचें म्हणल्या खातीर. हांवें तुमकां भोवमान सांगलां, तुमच्या तर आमकां कांय मेळाचें म्हणून आमी अशें न्हू, पूण आमकां मेळिल्ली शांती समाधान, म्हाका मेळिल्लें धैर्य, म्हाका मेळिल्लें गिन्यान समजुनी जाणवाय, म्हाका मेळिल्ली कृपा आदार, म्हाका मेळिल्लो संतोष उल्हास, म्हाका मेळिल्लो तो उजवाड, तुमकांय मेळाचें म्हणून निस्वार्थ धरून आमी. देखून हांगा तुमी आयिल्ल्या वेळार तुमकां खाली हातांनी आमी पाटीन धाडिना. सम्याची कृपा, ताजी शांती, ताजें समाधान, ताजो मोग, ताजी दया माया खकळूत, ताजो एकवट तुमकां जोड दिवंक आमी कशी व्हरता. आनी तेंच जेजून दिलें आपल्या शिसांक. तशें म्हणून शांती तुमकां म्हणालो, जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो. आपणाचो श्वास सोडलो. देवाचो श्वास. देवाचो श्वास म्हळ्यार कितें? उत्पत्ती ग्रंथ 9:2 आनी 7 सांगता, मातयेसो मनशाक रचलो म्हणटा देवाचे उतार, पूण मनीस जायना, पूण देवाचो श्वास तुजे थंय आसल्यार मात्र मनीस देवा सारको आनी स्वरुपाचो जाता. ऐका, तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेसो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी, आनी त्या धरणीच्या मातयेच्या मनशाच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. देखून भावा भयणीनो, देवाचो श्वास तुजे थंय आसल्यार मात्र तूं मनीस देवाच्या सारक्याचो आनी देवाच्या स्वरुपाचो. देखून बॉम्ब्यांनी मुर्त्यांनी इमाजांनी श्वास ना, देवाच्या सारकें ना, स्वरुपी ना, देवी ना. इतलेंच पुरो. त्या बॉम्ब्यांनी, त्या मुर्त्यांनी, त्या इमाजांनी वो श्वास ना, देखून देव ना. कित्याक? कितें परत वास? मातयेसो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेसो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. देवाचो श्वास तुजे थंय आसल्या मात तूं देवाच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो. देखून त्या म्हज्या कांतारान दावपाचें म्हळ्यार सिडीन तुमी आयकलां, मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती. श्वास देवाचो, प्राण मनशाचो, जीव मनशाचो, देव सारक्याचो. श्वास देवाचो, प्राण मनशाचो, जीव मनशाचो, देव सारक्याचो. जेजूचो श्वास तांचे भितर येता पर्यंत देवाचे सारक्याचे आनी स्वरुपाचे ते न्ही. जेन्ना देवाचें सारकें स्वरूप तुजे थंय आसा जाल्यार देव भियेता? देव भिवू रे? देवा थंय भे म्हणलें आसा? सांगा न्ही. देवाचो श्वास तुजे थंय आसा जाल्यार देवाच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो तूं जाताना जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो, तुमकां बळ मेळटलें, तुमकां धैर्य मेळटलें म्हणटा देवाचे उतार आपोस्तलाच्या कृत्यां 9:1 आनी 8, Acts chapter 1 and verse 18. जेन्ना देवाचो प्रेरक आत्मो, जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचे भितर येतलो, तुमकां बळ मेळटलें म्हणटा देवाचेर. ऐका, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. मात्र न्ही, धैर्य मेळटलें. देखून कितें करतल्यात? उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संसाराच्या पोंतान पर्यंत धैर्यान तुमी वेतल्यात आनी तुमी म्हाका साक्ष दितेल्यात. तुमी म्हाका संस्थाक न्ही, धर्माक न्ही, वडल भावा आनी आमच्या विक्रमांनी सांगलें, पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार तूं जेजूक साक्ष दिताय. जेजूक मात्र, न्ही खंयच्या सांताक या सांतीनेक, न्ही खंयच्या संस्थाक या धर्माक, न्ही तुज्या जातीक या तुज्या गांवाक या तुज्या वाड्याक.
पवित्र आत्मा कोणा ते आसा तो जेजूक साक्ष देता. तेच आम्ही आज ऐकले. हाच्या दुसऱ्या वचपांत कोरिंथीयांच्या पहिल्या पत्रांत 12:12 सांगता कोणा ते पवित्र आत्मा आसा तो सांगता जेजू स्वामी, जेजू सोडवंदा, जेजू खरो देव. कोणा ते पवित्र आत्मा आसा तो मा सांगता. कोणा ते पवित्र आत्मा ना ते कितें म्हणटात जेजू सोडवंदार नाही, जेजू देव नाही, जेजू एकलो मात स्वामी नाही म्हणून सांगतात. ऐका त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां म्हणटा सांत पावलो. देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं, देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो. कोण उलयता तो कोणी मनीस जेजू शिराप पडलेलो म्हणना. हांव म्हाका त्या लावणी म्हाका मागणी म्हाका हे पवित्र आत्म्याचे अभिषेक जावच्या पयले 2 वर्सां एका आमच्याच म्हज्या 4 वर्सां सिनियर आसलेल्या पाद्र्या पासंगात हांव वावर करनासलो. आमी स्ट्रीट प्ले करतले, आमी वेदीचेर नाटक करन, आमी वेदीचेर स्ट्रीट प्ले करन, गायना गावन सामाजीक समस्यांक वाट दाखोवंक सोदतले. एक दीस ह्या जगाच्या तोंडांतले आमी आयकल्लें उतर, आमी खुद्द आयकल्लें उतर. जेजून सोंसले कालिकस 3 वरां मात्र, हांगा 3 दीस 3 हप्ते 3 म्हयने 3 वर्सां जावन कितलीं जाणां वळवळतात. जेजूचे कश्ट व्हडले गी म्हणालो एकले ह्याच जाग. एका ह्या जगाच्या तोंडांतल्यान येयल्लीं उतरां. जेजू वळवळलो 3 वरां मात्र, हांगा 3 वरांनी 3 दीस न्ही, 3 म्हयने न्ही, 3 वर्सांनी केदाळा तावन कितलो लोक वळवळटा. जेजूचे कड व्हडले गी म्हणालो तो. खंयचो आत्मो तुजे थंय आसा? कसलो आत्मो तुजे थंय आसा? ऐका कोण पवित्र आत्म्यान भरला तो कितें म्हणना, कितें म्हणना? ऐका देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं, देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस, उलयतलो कोणी तो जावं दी. जेजू शिराप पडलेलो, जेजू शिराप पडलेलो म्हणून म्हणना. मुखार तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे, तशेंच पवित्र आत्मा नासतना पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा वयने कोणी मनीस, कोणूच ह्या संवसारांत मनीस जेजूस स्वामी, जेजू एकलोच सोडवंदार म्हणून सांगूंक सकना. देखून स्वाम्याचे मनियारी स्वाम्याचे सेवाक म्हणटले जर तर जेजू एकलोच स्वामी सोडवंदार म्हण सांगनात तांचे थंय पवित्र आत्मा ना, तांकां ऐकनाकात. कित्याक गोंया हांव रेती दिवंक येता फाटल्या 9 वर्सांत. ओ भाव गोंया रितीर गेल्ल्या वेळार ह्या सांगता आनी तशेंच बिस्पा सांगता आनी जायते सांगता रितीरेक तोय गेलो आनी वर्सा येता. रितीर येता आसतना ताचे सांगता तो एकलो ह्या जगभाव ताका म्हणटा ताका जोकी म्हणल्या भावाक म्हणटा आपूण जेजू सोडवंदार न्ही. एका ह्या जाकान एका मनियारान देवाचे उतार शिकोवन वाचून लोकांक सत उगडापे करचे जाल्यार एका ह्या जाकान सांगिल्लीं उतरां ह्या भावाक जोखीम म्हणल्या भावाक. जीसस इज नॉट द ओनली सेवियर म्हणालो खंय. जेजू एकलोच न्ही स्वामी सोडवंदार, जायते आसात म्हणून ताच्या तोंडांतल्यान येयल्लें उतार. हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतार? तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणी मनीस, कोणूच तो मनीस जेजूस स्वामी म्हणून सांगूंक सकना. आज फाटल्या 23 वर्सां जावन कित्याक येन्स सत उखलून धरून हांव भोव मारता भावा भयणी. जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी. मोग केल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो, मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो. एकलोस एकलोस एकलोस, दोग नात एक नात आनी कोणी नात, एकलोस. तिमोथीक बरोवन सांत पावली तें सांगता अवस्वर 2 आनी 5 देवा मदलो आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोस. ऐका देव एकलोस, देव एकलोस,
देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच देव एकलोच आणि देवा मदलो आणि मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच तोसू मनीस जाल्लो जेजू ख्रिस्त एकलोच म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी. देखून आज पवित्र आत्म्याची येणे आणि देणे तुका लाभा जाय जाल्यार हें सत मानून घे, ना जाल्यार कांय ना. जेजू एकलोच म्हणून ताजे बागा दुसरो ना म्हणून शिकयला मुळा दुलोब जेजू मोगाळ उदा कितलो मोवा इष्टामसो आमचे संगी दीस रात राव आमकां सांबाळ ताचे भागार ताचे भागार ताचे भागार म्हाका विचारता मागीर कितें जावतात न्ही जाल्ल्या चशी ताचे भागार हेर कोण आसा म्हण तुमी म्हणटात हे म्हणून कित्याक धांवतात. सपाजान धांवन फाटी येनात आयल्यार पांय मोडून हात मोडून फाटी आयिल्ले आसात. कितले जाण मोडी जावन फाटी आयिल्ले आसात. सैतानान करच्यो कुयुक्त्यो कामाई जाल्यार आमकां आनी की सत कळीत जावंक ना. देखून साज जेजू म्हणटा घेया पवित्र आत्म्याक. आपल्याशी सांगतो दिता ताजो तो श्वास ताणें बसयलेलो आत्मो पवित्र आत्मो घेया पवित्र आत्म्याक अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो म्हणटा देवाचे उतार. अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें ताणें ताचो श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. घेया पवित्र आत्म्याक. आणि पवित्र आत्मा आमकां केदाळा लाभता. जुआंस वंजेल अवस्वर 14 आणि वळ 15-17 सांगता. जुआंच्या वंजेलांत अवस्वर 14 वळ 15-17. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो. पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां केदाळ मेळटा जेजूचो मोग केल्ल्या वेळार मात्र. ह्या संवसारांत सांतां सांतिनूच आनी कोणाचो मोग करून कोणाय की पवित्र आत्मा मेळ्ळा ना मेळचो ना मेळ्ळो ना. हें कुठे आसता वरा एकच सत पुरो. ह्या संवसारांत नवें कर्ण ह्या संवसारांत हे सांतां सांतिनीच्या पांया तळा वचून मांडो धाडून तकली धाडून आयल्या कोणाकच पवित्र आत्म्याचें देणें मेळोंक ना मेळचें ना. कोणाक मेळटा म्हजो मोग करतात तर म्हजे उतार पाळटात तर म्हजे उपादेश तुमी सत मानतात तर हांव बापा कडेन मागतलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. जेजू दिता पवित्र आत्म्याक. जेजू मोग केल्यार मात्र ताजे उपादेश पाळल्यार मात्र ताजे उतार सत मानल्यार मात्र भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां लाभता पवित्र आत्मा. देखून 23 वर्सां पयलें हांवें केल्लें एकच केवल केवल म्हज्या जेजूक मात्र वळखून सत मानू. देखून हांव स्वता उगडापी करचो पवित्र आत्मा. आमी वाचता जुआंच्या वंजेलांत अवस्वर 16 आणि वळ 13 आणि 14. जॉन चॅप्टर 16 and verse 13-14. जेजूस सांगता कितें सांगता ऐका. सतासो पवित्र आत्मो स्वताचो सत म्हणल्यार बापाचो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक तुमकां तो अर्धे कुरें सत न्ही संपूर्ण सताक वन पायतलो. तो आपलेस्तकी कांयच उलोवंक तो सताचो पवित्र आत्मो आपलेस्तकी कांयच उलोवचो ना. आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. आपणे आयकल्लेंच तो उलयतालो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो सर संगती तो मुजे तावन घेतलो म्हणटा जेजू. आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्मा जेजूक महिमा दितलो. देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा
पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक. वडील भाव विक्रामाने सांगले कोण हा ते पवित्र आत्मा आसा तो मात्र जेजूक महिमा दिता. उरली पुराय धर्माक, संस्थाक, संघाक, तांच्या इश्टांक, इश्टिणीक, धनयांक, वडिलांक आनी कोणाक. हे सत भाव बहिणीनो, पवित्र आत्मा तुझ्या ते आसावय तर तू देवाक महिमा दिताय. आणि जेन्ना तू देवाक महिमा दिताय तोच पवित्र आत्मा तुका हाडून येता शांती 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 शांती. स्वर्गीच्या राजात हांव ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळता. पळय न्ही कितें म्हणटात अर्था बरीत उतार. जेन्ना तूं महिमा दिताय जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मा तुका सांगाती. वचपाटी जो म्हणजे 14:15-16-17. तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश तुम्ही पळतल्यात. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो. मजतदार आमी कितले पुढे सांगला. मजतदार हेल्पर म्हणटा आमी. कुमोकदार हर एका घडये तुका कुमोक करूं. हाज्या पयलीं हांवें ल्हानशे घडी सांगले वो भाव आयिल्लो ऑस्ट्रेलियांतून खाली ताजे टॅक्स बांदून फाटी वचूं म्हाका मेळूंक आयलो. तो म्हणालो बँगलोर तो बँगलोर येताना ओल्वा बसार बसलो. कठीण कोंकणी सुरू जाली आनी म्हणालो जेजू ही कोंकणी काडून बसल्यार म्हज्या कुशीक आसल्याक न्हीद पडची ना. म्हाकाय न्हीद ना. देखून पवित्र आत्म्या धाडे म्हजी कोंकणी बंद कर म्हणून. ताणें मागून 1 मिनीट जायचे बरी न्हीद खंय ताका. इतली बरी न्हीद गी. तो म्हणटा 10 वरार बँगलोर बसला कोंकणी काडून उठताना हांगा 6 वरांक पंपवेल हाडे आनी कंडक्टर म्हणटा खंय पंपवेल बत्तंड लक्कले म्हणटा खंय. मजतदारान ताका बरी मजत दिल्या आनी बरी न्हीद दिल्या आनी कोंकणी बंद केल्या. मजतदार तुज्या हर एका कितें म्हणटा कश्ट आकांता वेळा तुका मजत करूंक दिला. आपया ताका भावार्थान आपया. पवित्र आत्म्या म्हाका धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजे दावडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवराय. धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजे दावडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजी. देखून ना भे बिरांत ना खावजे नाकांत ना कोणाची बुजोवन हांवें आशिल्लो. कित्याक म्हजो बुजोनदार म्हजे सवय सोमी म्हजो सोडवोनदार सदांच म्हजो बुजवंदार. रक्ता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आधार. सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार. रक्ता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आधार. हालेलुया सकड हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां देवया. हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां देवया. हालेलुया. भाव भयणीनो कित्याक गसले सता तुमचे म्हाका धैर्यान उसारता. सताचो पवित्र आत्मा आयल्या वेळा मात्र हें तुमकां जाता. आनी सताचो पवित्र आत्मा तुमचे देवून बिडार करता जाल्यार तो सताचो आत्मा खंडी जावन तुका सत कळीत करतना तूं दिताय महिमा देवाक न्ही मनशाक. हांवें तुमकां सांगलां मनशाक महिमा न्ही देवाक महिमा. आनी देवाक महिमा दिल्या वेळार तुमकां सांगलें शांती ताका मानवाल्ल्या मनशांक ह्या संवसारी. देखून आमच्या गाडयेर हांवें घालां केदो आळागी घालां कितल्या वर्सां पयलें ग्लोरी टू गॉड महिमा देवाक. ते पळोवन आज सबार कडेन हांव पळयता. सबार कडेन हांव भायर गेल्या वेळार सबार गाडयांचेर आसा महिमा देवाक. दी आनी पळया तुम्ही देवाक महिमा दितात. कितें जाता रोमा 11:16-20 सांगता. रोमन्स चॅप्टर 16:20 देवाक महिमा दिताना सैतान तरतरता. ऐका तवळ समाधान दिवसो समाधान असो देव सैतानाक वेगीनच तुमच्या पांयां तळाक घालून मस्तितलो. सैतानाक तुमच्या पांयां तळाक घालून मस्तितलो. समाधान पाड करचें कोणी.
तुमच्या घरांतले, तुमच्या मनांतले, तुमच्या सांगात जियेत असताना तुमचे समाधान पाड करचे कोणे? एक दुबाव, डाऊट एंड यू आर आउट. पण देवाचे होतं सत म्हणतात बिलीव्ह यू लिव्ह. देवाचे उतार तू वडल्यान वासाने जायत्यांक सांगला गो येवन ब मारता गाळी येता रुमाक वस पोयत सकाळ घे वडल्यान वास तो सैतान ताजें तोंड बंद करता की नांगी पळे. कितें वाचलें? तवळ समाधान असो देव, समाधान असो तो देव सैतानाक वेगीनच तुमच्या पायांतळाक घालमस्तितलो. सैतान तुमच्या पायांतळा. लिफ्ट जीसस हायर, लिफ्ट जीसस हायर, लिफ्ट हिम अप फॉर द वर्ल्ड टू सी. ऐकूना तुम्ही? हायर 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 लिफ्ट जीसस हायर. लोवर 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 ऐ स्टॅम्प सेटन लोवर. ऐकूंक ना? जेजू तुम्ही उंच उबारतना आल्या भुरगीं म्हज्या फाटल्यान म्हणटात आयकाल आमकां करूंक की जाके. मागीर तुमच्या पोट भरून जेवून आयल्या उपरांत नासयता हांव तुमकां. भिये नाका. येशू बाबा आया. तुमचे समाधान पाठ करच्या शैतान को भगाया. उसका ऊपर वाला आया लूसीफर. लूसीफर भी आया. यीशु ने क्या किया? उसको भी भगाया. ऐकूंक ना? भुरग्यांक बरें समजता. मागीर दिस भुरग्यांक येवन डान्स करता तुमकां सांगतना तुमकां समजतलें. समाधान दिता तो देव सैतानाक वेगीनच तुमच्या पायांतळाक घालमस्तितलो. पाठ करचें समाधान सैतानान. देखून हांवें दाखलो दिलो. एक न्ही कितले दाखले दिवंक शकता हांव. बाबा जेरमीच्या कुटुंबा भशेन कितलीं कुटुंबां एकवटांत मोगांत संतोशांत समाधानांत शांतींत आसात. थंयच जेजूक वळखणांतलीं कितलीं जाणां बेसान जाल्यात. जाल्यार मागीर तुमी साक्ष दिया. वेळ आसतना येवन मागीर साक्ष दिया. आनी भावा भयणीनो, जेन्ना पवित्रात्मा तुमचे थंय आसा, मजत तुमकां आसा मातणे, धैर्य तुमकां आसा मातणे, सत तुमचे समें आसा. सताचो पवित्र येताना तो तुमकां संपूर्ण संपूर्ण सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नीतीच्या सूर्या उजवाड फांकय. सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नीतीच्या सूर्या उजवाड फांक. देखून साहस पवित्र आत्मा आयच्या पहिल्या वचपांत सकाळच्या देवून आयल्या उपरांत सकड विविध भाशेचे विविध ग्रुप म्हणले, विविध संस्था म्हणले, विविध संघ म्हणले, एक जातात. सगळ्यांक एकच संदेश. भास दुसरी, संदेश एक. गांव गांव दुसरे पूण संदेश. जात दुसरी पूण संदेश. सत म्हणल्यार सगळ्यांक एकच. तुजो धर्म बदलता पण सत बदलना. तुझं गांव बदलता पण सत बदलना. तुझी भास बदलता. हांगासरली तुमी कोंकणी उलयता. तुमची नात्रां, तुमची भुरगीं कॅनडा पावल्यान नात्रां थंय जल्मल्ल्यान तांकां कोंकणी येताय. येताय. तुमी कोंकणी उलया कोंकणी उलया म्हळ्यार भास बदलता पण सत. गांव बदलता पण सत. तुझो धर्म बदलल्यार सत. तुझे आठ नेट तुझे नेसन बदलल्यार सत. जो संवंजला वस्वर 8 आणि 31 आणि 32. जॉन चॅप्टर 8 and verse 31-32. ऐका. आपणाक सत म्हणतेल्या. आपणाक ताका ताका आपणाक म्हणजे जेजू म्हणटा. आणि कोण ऐकणे ताका सत म्हणतेल्या जुदेवांक जेजून मुळे. मुझ्या उतरांक तुम्ही काल जावन ऐका. सत केदाळा कळटा. मुझ्या उतरांक तुम्ही काल जावन सलशात जाल्यार तुम्ही मुझे खरे शिस जातेल्यात. जेजूचे शिस कोण? ताजे उतार ऐकून ते फाल्टचे जावन आसा ताजे शिस. तुम्ही म्हणजे खरे शिस जातेल्यात. तुम्ही सत जाणा जातेल्यात. तुम्ही सत जाणा जातेल्यात. आणि सत तुमकां सुटका दितले. कितें तुमकां सुटका दितले? कितें तुमकां सुटका दितले? पेज वैमू? ओ नाही शीत. शीत. सकाळी शीत, दनपारां शीत, सांजेर शीत. सकाळी भोवशेले दही घालणं, दनपारां माशलीची कडी घालणं आणि सांजेर भोवशा मासा सांगता वय की शीत. कितें सद्दी
सांग किती आमकां सुटका दिता. आनी सत तुमकां सत आमकां सुटका दिता. आज हांव सुटला भाव म्हण धैर्यान सांगता, सगळ्या मुखार सांगता, तुमच्या मुखार सांगता, ह्या कॅमेरा मुखार सांगता, प्रॉफिट टीव्हींत, ग्लोरी टीव्हींत, बिग जे टीव्हींत, युट्यूबार, DMSworld.in देड शिकवण्याच्यो DVD आसात आनी 21 कथाराच्यो CD आसात आनी त्या हिलिंगाच्यो आराधनाच्यो आनी कितल्यो 20-25 आसात. हर एक आनी हांव तुमकां धैर्यान सांगता, सतान म्हाका सुटका दिल्या. देखून हांगा आसतना हांव जाणा कितें सरकार ना भास ना देश ना गांव ना मांव ना धर्म ना तुजें कर्म ना तुजी जात ना तुजी खात ना वो पंगड तो पंगड वो संस्थो तो संस्थो. सांग सरकार आमी जातले अंज कशी पळय आज नेसल्यांत आंजा बरी नेसून हांगा सोंपतात. हांवें सांगलें तुमी हांगा सोंपतात न्ही, हांव थंय वचून आंजा बरी जाता म्हळें. हे सत थंय वचून कितें मांडून घेवचें, हांगा आसतना मांडून घेतल्यार जायना गी. सतांत आमी एकवटल्या शेतांत न्ही, सतांत आमी भाव आनी भयणी शेतांत न्ही, सता वरवीं आमी जेजूचे पाटलावदार शेतांत न्ही. सत मानून घेतल्या वरी आज आमी व्हडलोय न्ही धाकटोय न्ही, सिनियर न्ही ज्युनियर न्ही, ग्रेस्त न्ही दुबळो न्ही, आमी सकड ताज्यो शेळयो सता वरवीं. आनी सत तुमकां सुटका दितलें. देखून हांगा पळया न्ही काय आमकां हय ना व्हडलो आयलो ताका मुखार बस, धाकटो आयलो ताका धरणीर बसना. देखून बहिणीन फ्लोरान सांगलें न्ही म्हाका सत कळ्ळी जाल्यार हांव धरणीर बसता फादर, धरणीर बसलो निसरून पडना म्हण तुमी सांगला न्ही गी म्हाका निसरून पडोवं नाका म्हणून. तुजे कदेलार बसले तुमी निसरून पडटात म्हूण भियेनाकात. म्हळ्यार अर्थ कितें ना वटपण ना हांव ना मुजे ना म्हाका ना स्थान मान पदवी अधिकार ना कोणाची राजवट की पदवी महिमा तुजी ससण्याच्या म्हणटा तुमीच न्ही, मागीर वचून आपणायतात काल्याक. पदवी तुजी राजवट की तुजी महिमा तुजी म्हणून आमी म्हणटा आमी सावळार आनी वचून कितें आपणायता. म्हाका कदल दिवं ना, म्हाका मान दिवं ना, म्हाका मानाचे बसका दिवं ना, म्हाका पानपट उदक दिवं ना, म्हाका चिंबू दिवं ना. जाय जाल्या वेळार चिंबुकान येवन येतात दिजे म्हणून ना. जाय जाल्यार वचून पान आपणाक आपण जाय तशें करतात आनी बरें तोंडान घालून सापतात. कोणी हांण दिजे म्हण ना. सत जाणा जाल्यार हाची कांयच परवा ना. वत्ती दाजोस काय एकामेका मेळोवन उलोवन आसले वांटून घेतल्या वरवीं. देखून सायच्या दुसऱ्या वाचपांत सांग पावल म्हणटा पवित्र आत्मा तुमचे ते आसा जाल्यार जेजूस तुमचो सोमी सोडवून धाड जाल्यार मुखार कितें आमी आयकता चवथ्या वळीन तावन मुखार आत्मीक देणी विविध. म्हाका कितलो संतोश जाणान गे तुमी म्हजे समेन देणे आनी बदलेली कितलीं जाणां आसात आनी सेवा दितना म्हाका इतलो संतोश गी. कोणाची सेवा उणी न्ही सडी न्ही. यो आमच्या भावानी भयणी गायताना ह्या तो आमचो भाव वाजनांत खेळटाना हांगा कितलीं भाव भयणां सेवा दिताना हांगा कितलीं जाणां येवन हर एका कामात हात मेळयताना कितलो संतोष. हांव सांगलां ही पळय आमी सोम्या खातीर करतना एक आनी एकलो आनीक बरें करता जाल्यार आमी संतोश पावचे. सोम्या ताका दिलें देणे तुजे खातीर. सोम्या खातीर हांव तें देणे कोणी वापरता जाल्यार सोम्याक घालता. आपणाच्या अहंकारान ताजेच खातीर तिजेच खातीर कुटुंबा खातीर करता जाल्यार हांव तांकां लेखूंक लेखीना. विविध देणी आत्मीक खंयची देणी न्ही. म्हजो पूत इंजिनियर देणे न्ही, म्हजो पूत डॉक्टर तें देणे न्ही, म्हजो पूत व्हडलो कुजनेर देणे न्ही, म्हजी व्हडली टिचर देणे न्ही. आत्मीक देणी समायका आत्मीक देणी तुका दिले देण्या मुखांत आत्म्याचो पोस करता येता तें जावन आत्मीक देणे. केदाळ आयकलां तुमी हांव बरें नाचता आत्मीक देणे न्ही. हांव स्टेजीचेर बरें गायता. जेन्ना तूं गायताना सोम्या थंय सगळ्यांकी भक्त भावार्थ भरोसो पती आनी विश्वास उदेता आनी मोग सडटा त्या दाळा तुजें तें देणे आत्मीक देणे. आत्मीक देणी विविध
पूण एकच आत्मो ती दिता. हा सूर्यो चंद्र नेकेता कोणाक सांगचे त्यात सूर्याच्या उजवाडान तूंय आसा साहेब हांवूय आसा तुजो देव विंगड म्हजो देव विंगड काले त्याच देवान दिले उदक तूंय पियेता हांवूय पियेता तुजो देव म्हजो देव एकल्यांत गेला ते तूं वारें सगळ्या संवसारार तूंय सवता हांवूय सवताय नांगी ना तुमचे स्पेशल आमलाच्या नाका आमचे सिमलाच्या नाका आनी कोणाचे जम्मू काश्मीरच्या नाका हय की सांगा न्ही एकच चिंता पुरो पण जेन्ना आमकां हें सत उगडापें जाता आमी केन्ना एकवटता रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 8 आनी वर्स 14 Romans chapter 8 and verse 14 केन्ना आमी निजायकी एकवटता केन्ना आमी एका मनाचे जाता केन्ना आमी देवाची भुरगीं जाता ऐका जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता कोणाचो आत्मो न्ही बापाचो आत्मो सोलोन व्हरता सगळींच्या बापाचो आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां सोलोन व्हरता जाल्यार तुजी जात तुका सोलोन व्हरता जाल्यार आमी देवाची भुरगीं न्ही तुजो धर्म तुका सोलोन व्हरता जाल्यार आमी देवाची भुरगीं न्ही तुझे शिकाप म्हणटात न्ही सिंडिकेट बँकाचे सिंडिकेट आनी काल मॅनेजरांचे सिंडिकेट डाक्टरांचे सिंडिकेट इंजिनियरांचे सिंडिकेट आनी काल पाद्रींचे सिंडिकेट मात्रींचे सिंडिकेट ते न्ही जेन्ना वास जांकां देवाचो आत्मो पवित्र आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं कोणाक पवित्र आत्मो सोलोन व्हरता आमी एका कार्यानी जा देवा वळखता जेजू ते त्या देवाक पळयता तो मजतदार पवित्र आत्मा पाराकलेत आमकां एकवटा येता सोमेस्त मनीस तुजी भुरगीं तुज्या सारक्या सुरपा कोणाक पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता ती मात वरती दादोस काय हांगा आयिल्ल्या तुमकां आमकां कोण सोलोन व्हरता पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता कळटा आमी कोणाची भुरगीं देवाची भुरगीं ताच्या सारक्याची आनी ताजे सारकें कितें मोग तो मोग आमच्या एकल्याच्या काळजांनी येवन बिडार करता रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी वळ 5 रोमन्स चॅप्टर 5 आनी वर्स 5 जेन्ना ताजें सारकें पवित्र आत्म्या रुपार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करता देव तुतार सांगता असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणे म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ ताजो मोग वतला कोणा ते पवित्र आत्मा आसा तो मोग सगळ्यांक दाखोवंक तो शकता कोणा ती कठोत्मा आसा ती तुजी न्ही तुजी वळखीची न्ही तुजी सैरी न्ही तुज्या कुटुंबाची न्ही तुजी दायजी न्ही तुजी गोत्री न्ही विंगड करता देखून हांगा कितल्या जाणांचे उदाहरण कितल्या जाणांच्या गरजांत कितले जाणां पावल्यान म्हणल्यार तुमी पळयलां आयकलां आनी हांवें तें सांगलां मात्र न्ही आनी मुखार जायत्यांक हांगा पवित्र आत्म्यात एकवटलेली आदार दिवन सांगात दिवन धैर्य दिवन ताच्या गरजांत पावोन आसात आज बाबा लॅन्सीन PL केटरन सांगलें फादर ना असं देवाच्या भुरग्यांक तुमी कांय स्पॉन्सर करची गरज ना सगळ्यांक जेवण हांव दोश हांवूच वाडटा कित्याक देवान म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर बेसांव घाला आनी त्या भावा मुखांत्रच पळय दुस्मानांनी हांगासर उक्तें जावंक सोडिनातलें हॉल बाबा लॅन्सी मुखांत्र आनी बाबा अनिला मुखांत्र तांकां मेळयल्या वरवीं ह्या बाबा लॅन्सीन अनिलाक मेळोवन आमी सोम्याची वाट धरिल्ल्या वरवीं आज आमकां हें भाग फाव जाला आनी तोच भाव आज परत सगळ्यांक ताच्या उदारपणान तो म्हणाल ना कोणी स्पॉन्सर नाका पद कोणी असल्या जाल्यार त्या मुखल्या कार्याक तुम्ही वापरा म्हणालो उदारपण कित्याक ताजे थंय ना स्वार्थ ना मुजे म्हाका म्हणलें ताजे थंय कोण बिडार करता जेजूच्या भुरग्यांक देवाच्या भुरग्यांक देवान सिंगी म्हाका दिलां त्या हांवें देवाच्या भुरग्यां सगळें वांटून घेना आसा आनी कोणें सैतानाच्या भुरग्यां सगळें वांटून घेवचें की देवाच्या भुरग्यांक देवच रक्त सांबाळटा दिता म्हणल्यार सर्त वो देवाच्या भुरग्यांनी देवान दिल्लें देवाच्या भुरग्यां सगळें वांटून घेवचें न्ही सैतानाच्या भुरग्यां सगळें देखून विविधेनी पूण सगळ्यांच्या आदाया पासत आदाय म्हळ्यार सगळ्यांच्या हिता पासत वास आत्मीक देणी विविध
पूण एकच आत्मो ती दिता कोण सगळे म्हाका देवाचे उतर दिवचे देणे त्या सत्म्यान दिला गायन करचे देणे त्या सत्म्यान दिला वजंत्र घ्यायचे देणे त्या सत्म्यान दिला हांगा साथ दितना जेजूक महिमा दिवन दिवंक तुमकां त्या सत्म्यान दिला आनी सेवाई वेगवेगळ्या तराची सेवाय आसा वेगवेगळ्या तराची सेवा देखून हांगा काल देवाचे उतर दितले मात्र सेवाक म्हणचे दिनाकात सेवा खाली देवाचे उतर दितले मात्र न्ही सेवाय विविध तराची आसा पूण एकाच सोम्याची कोणाची सेवा करतात हे दोळे कोणाची सेवा करतात हे कान कोणाची सेवा करतात हे हात कोणाची सेवा करतात हे पाय कोणाची सेवा करतात म्हणजे वोंट कोणाची सेवा करतात म्हजी जीभ कोणाची सेवा करतात म्हजी वैमो वगिनी त्याच भाशेन एकाच देवाची आमी सेवा करता कामाई वेगवेगळ्या तराची कामाय आसात वेगवेगळ्या तराची कुटुंबात कळना की तुमकां बापय जोड नाडटा वय रांदून वाडटा भुरग्यांक कितें ल्हान ल्हान कामां असतात कामाय वेगवेगळ्या तराची आसात पूण समेस्त थंय सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच पळया न्ही एक फावटी हें बोट म्हणालें गे हांवें दामल्या शिवाय कांय जाला ना म्हणून ताका हें म्हणालें हांवें तुका अशें दाखयलें तूं ओगेत बसताय म्हणून मोदलें बोट म्हणालें गे हांव मोद्या आसा म्हाका मोतली बसका दिली हांव तूं मानेस्त म्हणालें गे चवथें बोट म्हणालें गे भांगार घालचें म्हाका तुमकां आनी हांव मोला अदीक म्हणून तें धाकटें बोट म्हणालें गे हांव धाकटें जावन म्हाका सांग ल्हान केलां देखून तुमी सकट वोट जाल्यात म्हणालें गे समजाता समजाता पण जेन्ना पांचवी बोटां उठ्ठ जाताना जेन्ना पांचवी बोटां उठ्ठ जाताना एकवट घटमुठ बळ सकत कोणी विंगड करूंक शकतात की त्या भाशेन ल्हान आनी व्हड म्हणूंक ना सेवाय करची आमी एकल्याचीच आनी हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्रात्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदायापासून हे मोती द्वारा म्हाका देवान दिला सोमेस्तांच्या आदायापासून देखून सांगलें एकलो जल्मताना कोणा खातीर जल्मना एकलो मरतना कोणा खातीर मरना पूण जियेतना आमी हर एकल्या खातीर जियेता जिये जय जिवंक शकता तूं जल्मताना कोणा खातीर जल्मालाय तूं मरतना कोणा खातीर मरताय पूण जियेतना सर्वां खातीर आमी जिवंक शकता सर्वांच्या आदायापासून म्हूण ती दिल्यांत पूण आज संवसारी देणी आपणावन हांव सिंगर हांव डान्सर हांव व्हडलो MC आनी कोण इंजिनियर हांव दोतोर हांव काले शिक्षक हांव प्रोफेसर म्हजी PhD तुजी काली सगळीं देणी तुज्या आदायांनी समेस्तांच्या आदायापासून दिल्यांत आनी अशें पवित्रात्मो एकल्याक जणवायेन उतर परगडचें देखून पळया न्ही हांगा आमकां जणवायेन उतार परगट करचे आसात आनी अनेकल्याक ते आर्तून विवार दिवचें आनी ते सगळ्यांतलेल्यांक बरें करून विवारसून समजा सारकें दिवचें देणें आसा आनी एकल्याक त्याच आत्म्यातय भावार्थाचें देणें मात्र मेळटा तुमचो भावार्थ थीर करूंक आनी एकल्याक एक देणें दिलां देवाचें उद्धार दिवन तुमचो भावार्थ क्रिस्तांत घट करून तुमकां देणें आनी अनेकल्याक पिडा गूण करचें पिडा देणें. गूण करचें देणें एक देणें तें पवित्रात्म्यान गूण करचें मनशांनी न्ही हांव मागता जाल्यार गूण करचें कोणें पवित्रात्म्यान पिडा गूण करचें देणें एकल्याक आसर्यां करचें देणें असर्यां करचें देणें असर्यां विचमेता सांगल्यार जाता सांगलें जेच्या नांवान जालें वस असर्यां तो भाव आज ना ताका अर्जंट ताका भाव भयणीनो आज ताका ताच्या पुताचे मर्कंटायल नेवींत ताका एडमिशन आसा तो बॉम्बे गेला भाव हॅरी मार्टिस पूण ताणें हेच्या पयलें म्हाका पोर ब्रेस्तारा फोन करून सांगलो फादर आनी ताच्या पयलीं आमी आदल्या हप्त्यांत ब्रेस्तारा मागण्या गेल्या सकाळीं ताच्या घरा मागणें केलें ताजे उपरांत ताच्या रेस्टॉरंटात मागणें केलें सो लॉस जावन बुडला पूण हांगा कळनासतना शुक्रा सोमार येवन आसा आमी सकाळीं 10 वरांर मागलें 2 वरां तो म्हाका फोन करून सांगता ते मागल्या वेळार सांगलें बेगीनसो देव तुका बऱ्यांतलो बरो एकलो धाडटा आनी तो तुजें हॉटेल घेता म्हणून ताका सांगून दनपार आमी आनेका घरा मागणें करून भायर येताना वो म्हाका फोन करून म्हणटा फादर आयलो एडवान्स दिवन गेलो आमचें डील जालें म्हणाल हाका म्हणटात भावा भयणीनो अजापां करचें हांवें न्ही ह्या कितें हांव जिवच्या नांवां सांगता तें जाता आतां दनपारा उपरांत हो भाव तुमकां देवाचें उतर दितलो खाली दिलां भाव रिचीन दनपारा उपरांत दितलो थंय दितलो भाव ऑस्टिनीन दितलो आनी 2 शिकोण्यो आयको मेळटल्यो ताका फाल्यां फाटीं वचूंक आसा बॉम्बे तिकेट जावन हांवें सांगलें तुका तिकेट तयार दवरल्या तक्षण म्हज्या मतीन गेलें म्हज्या भाऊजीच्या
मावशे सोबत कॅनरा पिंटो बसना चलयता हांवें म्हज्या भाऊजीक फोन केलो आनी ताणें ताका फोन करता सीट आसा म्हूण जाली आनी सीट बूक करनी जाली. मजतदार मजतदार आमी म्हजें उदक म्हजें ही बांय म्हजी वो कोळसो म्हजो हें तट्टें म्हजें ही कडाय म्हजी मडकी म्हजी ही वाटली म्हजी वो ग्लास म्हजो म्हळ्यार तेंच पाव जातालें तुका दुसरें कांयच मेळचें ना. उदार जा. देखून देवाची उतर सांगता न्ही दिवच्यात आसा ताजोच काय घेवच्यात न्ही. देखूनच हें सगळें करता पवित्र आत्मा. मातणी मुखार ऐका 12वी आनी 13वी वड. कूड एक जाल्यारी कूड एक आमी क्रिस्तांव एकवटलेली आमी एक. संदे जायते आसात पूण ह्या सांद्याक जायते सांदे आसात. कशे दोळे कान जीब तोंड हात पाय कुडीचे विसवे जायते आसात. आनी कुडीचे ते सर्व संदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात. आनी भाव भयणी वो एकवट वो मोग वो मायपा जेजू क्रिस्ता थंय तुवें आनी हांवें जोडिचे तर तुका आनी म्हाका आमकां जायचे पवित्र आत्मो प्रेरक आत्मो सताचो आत्मो बापाचो आत्मो बापाक पुताक पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाक एकवट आयिल्लो आत्मो. देखून पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता. हाच्या पयल्या वचपा आमी आयकलें न्ही साबार रितीचे लोक साबार गांवचे लोक साबार भाशेचे लोक पूण तांकां संदेश एकच. त्याच भाशेन जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां आसा एकवट मोग मायपास. तो जावन आसा मस्तक पवित्र सभा म्हणल्यार कुडीचें मस्तक जावन आसा जेजू. जेन्ना जेजू सो आमी एकवटता आमी जाता सांदे जेजू म्हणल्यार पवित्र सभेचे. देखून भावां भयणीनो आज हें भाग तुमकां खंडीत मेळटलें कित्याक देवाचें उतर आयकून सत मानतना आनी आमी मागीर सांगता म्हणून एकवटान एका मनाचे भावार्थान भरोशान पातयेन मागतना तसो आत्मो येतलो. ह्या फुडां तुमचे थंय शांती तुमचे वरी कुटुंबान शांती मात न्ही तुमच्या कुटुंबा मुखांतर जायत्यांक जेजूची येवंक खंडीत वाट उक्ती करतलो. तसो प्रेरक आत्मो सताचो आत्मो वय बापाक पुता पवित्र आत्म्याक महिमा हाडचो आत्मो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते हर एकल्याक येवन बेडार करून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. जीवन तुझे काणी सावून दिता संतोषान भक्तीपोणी समर्पिता स्वीकार करेता. हसत्या तोंडार हाडला हांवें करे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान. घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणी घे आनी तुझे अर्पिता हांव ओडा उल्हासान वडवीक तुजी गायता हांव परत्या दाबासान. गिता गायनांनी करता तुजे आराधन सगळ्या संवसारांत बापा जावन तुका मान. घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणी घे घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणी घे. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वायन आसवें तुमच्या हर एकल्याच्या गरज आसवें तुमच्या उदारपणाचें दान आसवें सरपदवी दार देवा बापाक मानता तसलें जावन तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमी आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गीच्या आबो मंगळा बापा आमा सर्वांक एकवटावसो मोगान शांती समाधानान जियेस करचो. मात्र तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक साक्षावन जिवंक आनी ताचे उतार प्रगट करूंक दिल्ल्या देण्या मुखांत सर्वांच्या आदाया खातीर सर आमची देणी वापरूंक तुवें बासलेलो तो पवित्र आत्मा आमकां सर्वांक तुवें दी. त्या वरवीं जावं दी तुका मानवाल्ली तुवें विसलेली विसरून काडलेली पर्जा रायल याजक वर्ग खाळोखातान उजवाडाक हाडलेलो लोक मातणी तुजी स्तुती करूंक आमकां दिल्ल्या देण्या मुखांत तुका महिमा हाडूंक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय
तशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पोता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो ओ कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदर ताणें कूड घेतल्यान तो मौन जालो आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंतपण ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाळल्यान एक पवित्र परजा तुका सोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान पूण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूण सर्गी तुका जय जय पूण सर्गी तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या खुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका तो दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेसपर्यंत जेवण जाता आसतना काळस घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काळस नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकांच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगोट परगटुया Jesu मेरो Jesu जीवन सारा Jesu नव्या येतलो बापा जेच्या मरणासान ताच्या पुनर्जीवनपण स्वामी भक्तीपणे उडास करता ओ जिवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस प्रके तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता स्वामी सोडवून दा वळखून पवित्र आत्म्या सवय एकवटलेल्या सवय आमचो एकवट गट कर त्यास भावार्थांत आमकां थीर दवर त्यास दैवीक प्रिती मोगान सदां समी जियेशें आनी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तशेंच तुज्या इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कार म्हणटा देवात्म्या संगती मागीर धर्मदूतांनी आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आतां सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनात धरून तांणी शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी एका कुटुंबाचे सांदे पवित्र आत्म्यात आमी एकवटल्या जेजू जावन समस्तक आमी जावन आसा ती पवित्र सभा देखून बापा गुलो मारी आनी म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं तळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले असतांतले अनितींतले काळोखांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले सर ताच्या मारेकार पिडे शिड्यांतले नातार मोरणांतले सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय आनी तशेंच लानवे काय तूं आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार कपूर सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय
कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमी आज सत्वे तुझ्या धर्मतामणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयसभेच्या भावार्थ्याचेर हांगा पवित्र आत्म्याचे एकवटांत असलेल्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दिश्ट घाल. तुज्या पयसभेक आनी तशेंच आमकां सर्वांक शांती दी आनी समाधान तूं सांबाळ. एकवटान तूं सांबाळ. तुमचे त्या राजवटले त्या ससनाच्या ससनाक आमेन. जिवे दिवच्या जिवंत जेजूची शांती समाधान तशेंच मोगमाय पास आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वता. हांव ती आमच्या जट्ट्यांनी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखदांतलें जावं. पळय जेजू ताणें बसयला मजतदार पाराकलीत पवित्र आत्मो सदां काल तुजे सवे आसूंक. तुका शांती दिवं धैर्य दिवं सत उगडापें करूंक जिवीत दिवं. तसो मजतदार पवित्र आत्मो आमकां एकवटायता. जेजूचो मोग केल्ल्या वरवीं ताजे उतार स्विकार केल्ल्या वरवीं सतांत आमी जियेल्ल्या वरवीं तेन्ना सत मानून घेवन ह्या शेळयेच्या जेवणांत आमी भाग घेता तर आमी खरेंच सुभागी. सुमिया तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. आवाशेता रावूंक सुमिया तुज्या गोपाळ. हांव नालेता पळोवंक घनिया म्हज्या दोळ्या. हांव आशेता रावूंक सुमिया तुज्या गोपाळ. हांव नालेता पळोवंक घनिया म्हज्या दोळ्या. ये सुमिया ये रावूंक तूं ये बिडार कर म्हज्या काळजांत. सुमिया ये रावूंक तूं ये बिडार कर म्हज्या काळजांत. रावता सुमिया तुज्या सावळे आयकोंक तुजी उतरां. रावता सुमिया तुज्या येण्या येतू म्हज्या घरां. रावता सुमिया तुज्या सावळे आयकूंक तुजी उतरां. रावता सुमिया तुज्या येण्यार येतू म्हज्या घरां. प्रार्थुया. भोव मोगळ्या बापा तुज्या उतरां वरवीं आमकां तुवें एकवटायलां पवित्र आत्म्या सवें विविध देण्यानी तुवें आमकां भरलां. ती स देणी तुज्या मना खातीर महिमे खातीर घडसूंक त्या वरवीं तुका महिमान जावं आनी तुका महिमान दिल्ल्या वरवीं आम्हा सर्वांक शांती समाधान लाभून आमकां मेळिल्ल्या स देण्या मुखांतर एकामेकाच्या आदायांत गरजांत पावूंक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकुवेच्या त्या जेवणाचेर आनी जेवण तयार केल्ल्या आमच्या बावल्यांचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर पिवच्या त्या उदकाचेर आनी तशेंच आमच्या सर गरजांचेर कामाचेर हांगा कोण आसा उगडास कान तुमी मागले तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वसोन्यांत क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड